हाय माय यूट्यूब फॅमिली, सोली केशाई. सो आयज तुमकां बटाट्या भाजी कितून करपाक दाखयता. म्हगे रेसिपी इजी आनी सिंपल सारकी. सो आतां हांवें ऑलरेडी बटाट बॉयल केला आनी बॉयल करता आसतना इल्लें मिठा घायला हें. सो आतां बॉयल जालें आनी आतां सोलपाचें. सो आतां तें सोलून जालें आनी आतां फातोरपाचें. हेचे पियाव आनी मिरसांग कातरल्या आनी हेचे लसूण धाडयल्या, आल्या लसूण धाडायन दवरल्या. सो आतां हें फोण्णां घालपाचें. सो हेचे लसूण घायल्या, आलें घाता आनी आतां पियाव आनी मिरसांग घाता. सो आतां फोण्ण भाजपाचें. आनी हेचो इल्ली सासव उडयता. आनी हेचो इल्लें जीर घायला. आतां हेचें जालें फोण्ण भाजोलें आनी हेचे बटाटाचे घाता. आनी इल्लो हळदी पीठ घालपाचो. आनी इल्लेशें मीठ घालपाचें, 1 पिंच अशें. आतां तेचें मातशें धांपून दवरपाचें, मातशें वगत. सो हेचो जाली भाजी. जालती आतां. तुमी ट्राय कराय, सारकी सिंपल हा ती, चड हार्ड ना. सो ही भाजी तुमी सकाळी ब्रेकफास्टा पासून खावपा जाता, चपाती बारको, ब्रेडा बारको आनी इवन डोसा बारबरूय बी जाता. सो आमगे व्हिडिओ हिंगा एंड करता. मेळची नेक्स्ट व्हिडिओ. कोण न्यू जाल्यार सबस्क्रायब कराय. Until then, bye, take care, bogaso.